नमस्कार. आयच्या ह्या फोन इन कार्यावळीक पणजे दूरदर्शन केंद्राच्या वतीन तुमकां सगळ्यांक मायेमोगाचो तशेंच उर्बे भरीत येवकार. आयच्या ह्या फोन इन कार्यावळीक आमी एका वेगळ्याच विशयाचेर एक भासाभास घेवन आयल्या. राष्ट्रीय समाज सेवा विभाग हाचें कार्य, ह्या कार्याक कशें जोडूं येता आनी ताचे फायदे कितें आनी एकंदरीत समाज सेवा विभाग म्हणल्यार कितें हाचे विशीं जाणून घेवपा खातीर आमचे मदीं तीन मानेस्त आसात. हांव पयलो मानेस्त बाब तियाफ सिल्वेरा. हे गेली 7 वर्सां ह्या समाज सेवा विभागा कडेन आपलें खाशेलें अशें तांणी योगदान दिल्लें आसा. ते कितलींशींच वर्सां प्रोग्राम ऑफिसर म्हूण तांणी काम केलां. गोंयचे एका नामनेचे कलाकार आसात आनी समाज सेवा विभागाच्या वतीन ताणी गोंयाक वेगवेगळे कॅम्प तर केल्याकच, त्याच बरोबर भारताच्या वेगळ्यावेगळ्या वाठारांनी ते भुरग्यांक घेवन गेल्ले आसा. एक कलाकार, एक दूरदर्शन कलाकार, त्याच प्रमाणे एक फिल्म एक्टर, नाट्य कलाकारी म्हण तांची खाशेली अशी वळख आसा. सध्या ते सरस्वती उच्च माध्यमीक विद्यालय कुट्टी, माफ करा, कवळ्या हांगासर शिकयतात. तांकां आमी ह्या कार्यावळीक तांकां स्वागत करतात. येवकार सर. आमचे दुसरे मानेस्त आसा ते अष्टतासांचे अशे व्यक्तिमत्व जे सेंट फ्रांसीस झेवियर म्हापशा हांगासर फाटली कितलींशींच वर्सां विद्यादान करतात. कितलींशींच वर्सां ते NSS प्रोग्राम ऑफिसर म्हणून ताणें आपलें खेरीत अशें योगदान दिल्लें आसा. एक कवी, पत्रकार, लेखक, त्याच प्रमाणे साबार अशा संस्थां कडेन तांचो लागींचो असो सहभाग आसा. एक उत्तम वक्ता, त्याच प्रमाणे एक एक्टर, पत्रकार अशी तांची नामना आसा. तर आयच्या ह्या खाशेल्या अशा कार्यावळीक सर दिलीप तुमचे आमी स्वागत करतात पणजे दूरदर्शन केंद्राचे वतीन. त्याच प्रमाणे आमचे मदीं एक तिसरे मानेस्त आसा ते म्हणल्यार सर विठोबा बगळी. नमस्कार. हे कमळेश्वर उच्च माध्यमीक विद्यालय कोरगांव हांगासर फाटली 7 वर्सां शिकयतात. तेय बी NSS कडेन खुबूच लागींच्यान आपलें योगदान दितात एक प्रोग्राम ऑफिसर म्हणून. त्याच प्रमाणे पत्रकार, लेखक, समाज वावुरपी, शेतकरी संघटना, गणपती उत्सव अशे वेगवेगळ्या संस्थां कडेन ते समाज वावुरपी म्हणून तितलेच तत्परतेन आपलो वेळ दितात. गोंय तशेंच गोंया भायरी तांचोय असो भुरग्यांक घेवन हे NSS माध्यमांतल्यान ताणें आपलो खेरीत असो वावर केल्लो आसा. सर, तुमकां तिगांकूय ह्या आयच्या ह्या कार्यावळीक तुमकां परत एकदां येवकार. आनी इश्टानोक, आयचो ह्या चर्चात्मक कार्यक्रमाक तुमकां राष्ट्रीय समाज विभाग ही योजना कशी, कितें फायदे, एकंदरीत हो विशय म्हणल्यार कितें, तुमकां जर कितें जाणा जावन घेवपाचें आसत आमचे नंबर तुमी घेयात आनी मानेस्तांक प्रस्न विचारूं येता. आमचे फोन नंबर आसा 2225204. दुसरो नंबर आसा 2222424. नंबर परत एकदां आयकात 2225204. दुसरो नंबर आसा 2222424. सर, आमी प्रश्नाची अपेक्षा करता, वाट पळयता. कार्यक्रमाक सुरवात करुया बगळी सरा कडल्यान. सर, समाजसेवा विभाग हो उच्च माध्यमीक विद्यालय कॉलेज मेरेन भुरग्यांक एक विशय म्हण आसता, पूण खुबदां हालींच्या दिसांनी समाजसेवा विभाग आमकां तितलोसो नेटान असो आमकां दिसना. आनी केन्ना केन्नाय खुबदां नवे शिक्षक जावं नवे कार्यकर्ते हातूंत जोडपाक आपूण आपलें योगदान दिवपाक सोदता, तांचे खातीर ओरिएंटेशन आसताच पूण केन्ना ओरिएंटेशन नासता अशा लोकांक, अशा कार्यकर्त्यांक आमच्या माध्यमांतल्यान तुमी राष्ट्रीय समाज सेवा विभाग म्हणल्यार कितें हाचे विशीं मातशी ताची पार्श्वभुमी आनी एकंदरीत राष्ट्रीय समाज सेवा करपा फाटलो उद्देश, तुमी कितलेशेच वर्सां ह्या क्षेत्रांत आशिल्ल्या कारणान तुमी हाजे उजवाड घालचो. राष्ट्रीय सेवा येवजण
ही म्हाका दिसता महात्मा गांधी स्वामी विवेकानंद हे सारके जे व्हड मनीस जावन गेले तांच्या यादस्तीक तांचे कार्य जे आसा ते फुडें व्हरच्या खातीर जी स्थापना जाली आनी शाळा कॉलेजांतल्यान जे भुरगे आसा 11वी 12वी आसत किंवा कॉलेजांत शिकपी भुरगे आसात त्या भुरग्यांक एक सामाजीक दृश्टीकोन मेळच्या खातीर ह्या येवजणेंतल्यान मार्गदर्शन केलें वयता. आमी अभ्यासक्रम शिकतात जे सदचे विशय आसा ते आमी शिकतात पण ह्या विशया पली कडेन जावन किंवा ह्या चार भिंतीच्या पली कडेन जावन आमकां शिकपाच्या खातीर किंवा समाजान प्रत्यक्षान जी सोशल वर्क जे आसा समाजसेवा कशी करची हाचे धडे जे आसा त्या ह्या राष्ट्रीय सेवा येवजणेंतल्यान आमकां मेळटा. आनी हाच्यांतल्यान विद्यार्थ्यांचो जो सर्वांगीण विकास आमी म्हणटा की शाळेनूच शिकोवन जायना, ताचे खातीर कला आसपाक जाय, क्रिडा आसपाक जाय, आणखी जायत्यो साबार गोश्टी आसपाक जाय आनी ह्यो सगळ्यो गोश्टी ज्यो आसात त्यो गोश्टी आमकां ह्या राष्ट्रीय सेवा येवजणेंतल्यान मेळटा. आनी भुरग्याच्या जे जिणेक जाय जे खऱ्या अर्थान ताका जगपा खातीर जे जाय सोशल सर्वीस जाका म्हणटा आमी देश सेवा आसत किंवा समाजसेवा आसत आपल्या वाड्या वयर वाड्याचेर आपणाक सेवा करपाक जाय आसा हे सगळें जे आसा सगळें काम करच्या खातीर जी उर्बा आसा ह्या येवजणेंतल्यान मेळटा. आनी आमच्या देशान जर पळयत आयज लाखो भुरगे जे आसा ते ह्या येवजणे खाली काम करतात. जायत हुंवार येयल्लो आसात किंवा एखादो भुकंप जाल्लो आसात तेन्ना सुद्दां आमचे भुरगे ह्या राष्ट्रीय सेवा येवजणेचे भुरगे फुडें आसतात लोकांक सेवा दिवच्या खातीर आनी ताच्या खातीर ही सेवा येवजण पयल्या सुरवात जाली. हां, म्हजो दुसरो प्रश्न आसा तो तियाफ सरांक. सर, हो जे राष्ट्रीय समाज सेवा विभाग आसा ताजो एक खेरीत असो लोगो आसा, तांबडो कलर आसा, तातूंत तो निळो कलर आसा आनी एक व्हील आसा. हाचें कितें एक अशें एक वेगळेपण आसा, एक लोगो धरया ताजें एकंदरीत विवेकानंदाचें तें नांव जावं तें कार्या कडेन ताका जोडलेलें आसा, तें एक कितें एग्जॅक्टली कितें आसा एक जें आमी चक्र पळयतात मदीं हय जशें अशोक चक्र आसा ते प्रमाणे हें चक्र आसा. जसो अशोक चक्राक आमी जो इम्पॉर्टंट दिल्लें आसा तें हांगाय म्हणजे हांगा जें अशोक चक्र एक युनिटी स्ट्रेंथ म्हणजे तरणाट्यां मदीं ही युनिटी आसची आनी ही युनिटी राष्ट्रघडणे खातीर आसची हातूंतल्यान हो ताजो इम्पॉर्टंट आसा. आतां स्वामी विवेकानंदा कडेन हय राष्ट्रीय सेवा जी निगडीत आसा किंवां ताका आमी जॉयंट केल्ली आसा ताजे फाटलें एकूच हेतू आसा कित्याक 11वी 12वी हे जे भुरगे आसात हे भुरगे यूथ आसात आनी स्वामी विवेकानंद हो तरणाटो आशिल्ल्या कारणान ताणें तरणाटपणान जी राष्ट्रीय सेवा केली की आंतरराष्ट्रीय सेवा केली त्या हातूंतल्यान त्या स्वामी विवेकानंदाची देख जशें आतां बगळी सरान म्हणलें तशें की महात्मा गांधी सारकिल्ल्या मनशाचो समाजसेवे कडेन जी निगडीत आशिल्लो असो जो ताजो वावर जो आशिल्लो तो वावर समाजसेवाचो आनी युथाचो वावर म्हणजे जशें आमचे आमचे स्वामी विवेकानंद हांचे एक प्रेरणा तरणाट्यांक मेळची ह्या हेतूंतल्यानूच ही आमी ती हाजे कडेन आमी जॉयंट केल्ले वतात. म्हणून आमी 12 जानेवारी आसा तो आमी यूथ डे आनी फूल वीकभर ह्या वेळ्या सगळ्या शाळांनी हो कार्यक्रम चलता कारण जाणें करून स्वामी विवेकानंदाचें कार्य ह्या भुरग्यांच्या दोळ्या मुखार आसचें. सर, चर्चा आमी फुडें चालूच दवरुया. फोन आयला आमकां वास्को सावन शेखर लोटलीकारांचो. हां, हॅलो सर, नमस्कार, विचारा तुमचो प्रश्न. राष्ट्रीय सेवा योजने उलया सांगा तुम्ही प्रश्न विचारा बाबा. हाचेरूच भासाभास चालू आसा. म्हाका दिसता दिलीप सर तुमी ताका सांगात तांकां राष्ट्रीय समाज सेवा योजना म्हणल्यार कितें. खरें म्हणल्यार आमी तोच विशय चलता, तुमी ताजेर एक मातसो उजवाड घालचो तांच्या प्रश्नाचें उत्तर म्हणून. खऱ्या अर्थान म्हज्या दोगा इश्टांनी तियोफ आनी बगी सरान स्पश्ट केल्लें आसा.
तरी आसतना फुडें थोडोसो तेचो आनीक विस्तारान तशें हांव सांगपाचो प्रयत्न करतां. राष्ट्रीय सेवा योजना ही जी योजना घडली ती तरणाट्यां मदीं जी आसा पळय ते देश सेवेची राष्ट्र सेवेची त्याच बरोबर समाज सेवेची तांकां जी आसा पळय ती बरे तरेन जी आसा पळय ती ताजी ओळख जावची आनी तांचें कार्य घडटा आसतना तांचें कार्य जें आसा पळय तें फुडें वयता शिकता आसतनात तांकां आजूबाजूचें जें आसा पळय तें सगळ्यो घडणुक्यो तेंच्यांनी पळोवच्यो तें मागीर आमचें कल्चर आसूं दी मागीर तें आमचे अनेक जे आसा पळय तें खेड्यांतले जे आसा पळय ते आमचे परंपरा तांकां कळपाक जाय म्हणून. का मुद्दम हांव सांगता की NSS म्हणजे राष्ट्रीय सेवा योजनेंतल्यान तो अनुभव जो आसा म्हणटा तो सगळ्यांत प्रामुख्यांत मेळटा. पुस्तकी गिन्यान तर आमी तांकां दिताच कारण तांकां सिलेबस आसा ते हातूंतल्या माध्यमांतल्यान आमी तांकां शिक्षण दितात. पूण NSSाच्या माध्यमांतल्यान खास करून जे आसा पळय तांकां अनुभव मेळटा आनी तो अनुभव सामको जो आसा पळय तो एक म्हत्वाचो. म्हाका असो एक प्रस्न एकदां शिकयताना आसतना एका भुरग्यान केलो, सर अणभव कित्याक म्हत्वाचो? पूण ताका हांवें सांगलें की एकदां खंय एका न्हंयतल्यान जे आसा पळय तो एक वड्याकार सदींच आपली वड्याचें कार्य करतालो ते दिसा एक मनीस जो आसा पळय भरपूर शिकलेलो म्हणजे विद्वान असो मनीस जो आसा पळय तो त्या वड्यांत बसपा खातीर म्हणून येयलो आनी तो वड्यांत बसलो आनी तो ताका परतरी व्हरपाक लागलो वड्याकार. जाल्यार हो जो भरपूर शिकला सामको ताका एक उमेदशी जाली की ह्या वड्याकाराक विचारुया कांय गजाली म्हणून. म्हूण तेणें वड्याकाराक विचारलें, अरे म्हणपाक लागलो तुवें केन्ना रामायण वाचला रे? जाल्यार तो म्हणपाक लागलो ना म्हणपाक लागलो, कारण हांव सकाळीं येता म्हणपाक लागलो हांगा वड्यान म्हणून लोकांक पावय त्या हेवटेंतल्या तेवटेन आनी आपणाक कांय म्हणपाक लागलो ते वाचपाक मेळोंक ना कारण मागीर भुरगीं आसा बायल आसा तांकां पोसपाक जाय. सो हांव दिसभर वडे चलयता रातचो घरा वयता. सो रामायण जें आसा पळय तें म्हाका वाचपाक मेळोंक ना. हरी हरी म्हणपाक लागलो, तुजें 1/4 लायफ जें आसा पळय तें पिड्यार जालें मरे म्हणपाक लागलो. आनी तितल्यान तो आसलो आनी तसो वडे चलोवपाक लागलो. फुडें गेल्या उपरांत परत तेका मनशाक जें आसा पळय तें हें जालें तेका परत एकदां जें आसा पळय तें विचारचें म्हणून. म्हाका एक सांगलें म्हणून वडेकारा, एटलिस्ट तूं महाभारत तरी वाचला काय म्हणून. आतां तेणी जें आसा पयलीं म्हटल्यार तुमकां पयलीं सांगलां म्हणपाक लागलो की म्हाजे कडेन टायमूच ना ह्यो गजाली वाचपाक, म्हाजें पोट चलोवपा खातीर जें आसा हांव वडें चलयतां अशें म्हण ताका जें आसा पळय तेणी सांगलें. आं अरे अरे म्हणपाक लागलो, तुजें अर्दें लाय पिड्यार गेलें मरे म्हणपाक लागलो. तो वडेकार परत आसलो आनी ते वडें चलयतालो. अशें जशें व्हडें फुडें पावलें तशें जशें ल्हारां येवपाक लागलीं, वारें सुटलें, व्हडें हालपाक लागलें आनी सामकें इतलें हालपाक लागलें की आतां बुडटा अशें जालें. तेन्ना वडेकारान ताका एकूच प्रस्न केलो, कारण तूं म्हणलो सगळीं पुस्तकां आमी सगळें वाचलाय म्हणलो, तुका पेंवपाक येता? तो म्हणपाक लागलो ना. तशें जाल्यार तुज्या अख्ख्या लायफ गेलें. म्हणजे अणभव तुका पेंवपाचो ना, तेणी पुस्तकान सगळें वाचलां पूण पेंवपाचो अणभव जो आसा पळय ताका ना. समाज जे आसा राष्ट्रीय सेवा योजनेंत खरो अणभव भुरग्यांक मेळटा. एका आपलें घर सोडून आपलें डेली रुटीनचें कामां सोडून तो एका खेड्यान वयता कॅम्पाक आनी कॅम्पाक वयता आनी तो सगळ्यो गजाली आपल्यो थंय फाटीं घरा दवरता आनी थंय मेळटा त्या जागेर तो न्हिदता, मेळटा तसलें तो काम करता, स्वताचे कपडे आपले उमळटा, स्वता खातीर जेवण तयार करता, तो सगळें झाडू केन्ना ना आयुश्यान झाडू थोड्यांनी घेतलेलो आसना तो झाडू मारता आनी अशा प्रकारचे सगळे जे आसा पळय ताका जे आसा पळय ते अणभव जेका म्हणटात खूब गरजेचे ते अणभव जे आसा पळय न्हू तुका त्या गांवांत ताका जे आसा पळय घेवपाक मेळटा आनी अणभवाची खाण आसलेलो NSS आनी तो राष्ट्रीय सेवा योजना आनी म्हणून जे आसा पळय ते भुरग्यांनी ते सेवे कडेन लागीं येवपा खातीर ही सेवा जी आसा पळय ती महात्मा गांधीन भुरग्यांक मेळची म्हणून जी सुरवात केली. सुंदर अशें विवेचन तुमी केलें सर. म्हाका दिसता लोटलीकर सरांच्या ज्या प्रश्नाक ताका सांगपाक जाय. सर सर आमी चर्चा चालू दवरुया. एक फोन आसा राजेश्वरी सावंत म्हापशेच्यान. मॅडम नमस्कार, विचारा तुमचो प्रश्न. हांव राजेश्वरी सावंत म्हापशेच्यान. हां सांगा. सांगपाक म्हटल्यार 11वीतल्यान हांव खूब NSSा खातीर वावरता. हय ओके. आनी अशें NSSान खूब मोठ्या प्रमाणान म्हाका म्हणजे जे आतां जे कितें आसा ते खूब हातभार आसा. खुबशे कॅम्प म्हणनाका, नॅशनल, इंटरनॅशनल, नॅशनल यूथ फेस्टिवल किंवा कॉलेज कॅम्प तशें खुबशे अटेंड केल्ले आसा. 26 जानेवारीक जो हे जाल्लो दिल्ली कॅम्प जाल्लो ताका सुद्दां अटेंड केल्ले आसा. आनी PM आनी प्रेजिडंट PM श्री नरेंद्र मोदी जी आनी प्रेजिडंट श्री प्रणव मुखर्जी हांच्या समोर सुद्दां परफॉर्म केल्ले आसा. NSSान हेच न्ही की इंटरनॅशनल लेवलाक सुद्दां म्हाका पावयल्लें आसा. ते ब्रिक्स समीट जो रशियेक जाल्लो थंय सुद्दां पावयल्लें आसा. आनी अशें NSSान खुबशे एक्टिविटीजान आनी खुबशे असले ऑपॉर्च्युनिटीज दिल्ले आसा जे हातून म्हाका खूब असो धाडस सुद्दां गाविल्लो आसा, खूब एक्सपिरियन्स गाविल्लो आसा आनी खूब कितें शिकपाक गाविल्लो आसा. आनी अशें दिसता की म्हाका बाकीच्या भुरग्यांक सुद्दां अशें गावचें, तांच्यानी सुद्दां हो अख्खो अनुभव घेवचो.
पण असे खंय ना खंय तरी हाजे असे कॅम्प म्हणनाका आणि किती ऍक्टिव्हिटीज जो आमकां पयली गव्हर्मेंटा कडल्यान जावन आलो सगळ्यां कडल्यान जो एनएसएसा खातीर सपोर्ट गावतालो ज्या प्रमाणान सपोर्ट गावतालो सो आतां खंय ना खंय कमी जाल्लो आसा आनी हय सो तुमकां विचारपाक सोदता की एनएसएस कॅम्प हे बंद कित्याक जाला आनी एनएसएसा बद्दल मत कसं कितें सुंदर प्रश्न आसा बाय तुजो पयलीं म्हळ्यार तुजें अभिनंदन तुवें इतलें सगळें एनएसएसा खातीर तुवें जोडलां हातासलां नॅशनल इंटरनॅशनल लेवलाचेर पावलां परत एकदां आमचे वतीन तुजें अभिनंदन हो प्रश्न जो आसा तो कोणें तुमचे भितर तिगां भितर कोणें हो विशय जो आसा पळय न्ही तो विशय सरकारी लेवलाचेर आसा ह्या विशयाचे विशीं तुमकां जर उत्तर जाय आसा जाल्यार तुमी जर आमचें जें खातें आसा डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेर्स हांकां जर प्रश्न विचारले जाल्यार ते उत्तर तुमकां बरें दिवपाक शकतले पूण हो जो आमच्या लोटलीकारांचो प्रश्न केल्लो ते विशीं म्हाका सांगपाचें इतलेंच आसा की एनएसएसान हे दोन तरेच्या भागान वाटिल्ले आसा रेगुलर एक्टिविटी आनी कॅम्प म्हणून तशें दिलीप बाबा म्हणून सांगलां तशें की कॅम्पाचे विशीं रेगुलर एक्टिविटी जी आसात पळय न्ही त्यो फक्त स्कुलान डे टू डे जे आमचे रेगुलर लॅक्चर्स आसता त्या वेळार त्या भुरग्यांक भायर व्हरून त्या लॅक्चराक त्या विशीं आमी तांकां शिकयतात आनी तें शिक्षण घेतले नंतर एका दिवाळी वेकेशनाक म्हणा क्रिसमस वेकेशनाक म्हणा किंवां मे म्हयन्याच्या वेकेशनाक कॅम्पाक व्हरता आनी कॅम्पाक ह्या तांचेर भुरग्यांचेर जसो दिलीप बाबान सुद्दां म्हणलो तशें की तांचेर जे संस्कार करपाक जाय ते मागीर ते तांचे कपडे धुवपाचे आसूं जेवण रांदपाचें आसूं किंवां निदर्शन करपाचें आसूं हे सगळे तांचेर आमी संस्कार करता ताजे नंतर जशें आतां आमच्या बायन सांगलां म्हापशेच्यान की ते वेगवेगळ्या हातूंतल्यान वेगवेगळे कडेन जे राष्ट्रीय आंतरराष्ट्रीय हाजेर सुद्दां पाविल्ले आसा हे सगळे जर तर बेजीक हातूंतल्यान जर ताजे जे संस्कार जाल्ले आसा तातूंतल्यान हे भुरगे फुडें फुडें वतात आनी तांची नामना मागीर फुडें फुडें पावता आतां प्रश्न आसा की हातूंतल्यान हे कॅम्प कित्याक कमी जाल्ले आसा जशें हांवें उदक सांगलां तशें की तुमी त्या खात्या कडल्यान कळत जाल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें पूण कांय गजाली कश्यो आसात की सरकारी हातूंतल्यान जे आमकां फंड मेळटा त्या फंडांतल्यान हो कार्यक्रम घेवपाचो आसता हांगा संस्था किंवां हांगा आमचे ज्यो इन्स्टिट्युशन जीं आसात कॉलेजी ज्यो आसात ह्यो आपलो फायनान्स करता कारण सरकारी हातूंतल्यान म्हणजे सेंट्रल गव्हर्मेंटान हो फंड स्टेट गव्हर्मेंटाक घेता आनी स्टेट गव्हर्मेंटा कडल्यान तो फंड आमकां आमच्या हायर सेकेंडरीन पावता आनी ते हातूंतल्यान आमी रेगुलर एक्टिविटी आनी कॅम्प हे दोनी आमी ऑर्गनायज करतात आतां तो खंय पर्यंत उरला कारण आमचे सगळे एनएसएस ऑफिसर्स जे आसात जाणी गेल्ल्या वर्सा हे कॅम्प घेतले पूण तांकां अजूनय हे कॅम्पाचे पयशे दिवूं ना कारण कांय शिक्षक जे अशे आसात कांय शिक्षकांनी आपले बोल्सांतले पयशे मोडून हो कॅम्प केले पूण ताजे अजून पर्यंत तांकां पयशांचो ज्या इन्स्टिट्युशनाक थोड्यांनी रीण घेतलें थोड्यांनी आमच्या आपले ज्यो संस्था आसा मॅनेजमेंट आसा तांचे कडेन पयशे घेतले आनी कॅम्प केले कारण हें केलें भुरग्यां खातीर केलें पूण सरकाराच्या हातूंतल्यान तातूंत कांयच आदार मेळुना त्या खातीर हो प्रश्न जो आसा तो सरकारी खात्यान आसा आमी एनएसएस ऑफिसरान जर तांकां विचारले आसत जाल्यार आमकां ताजें कांय उत्तर मेळना दुसरी गजाल सांगपाचें म्हळ्यार बालचर कामत हो आमचे एक बरे आमचे ऑफिसर म्हळ्यार आमी तांकां अकावंटंट जे आशिल्ले डायरेक्टर ऑफ यूथ ऑफिसर हांणी खरें गोंयाक ह्या एनएसएस कॅम्पा विशीं किंवां एनएसएस म्हणजे कितें हें सगळें हायर सेकेंडरी आनी कॉलेज लेवलान खरें ताका खत पाणी घालून तें वाडयलें आनी तें खंयच्या खंय पावयलें आनी ताका लागून कितल्याश्या भुरग्यांक आतां आमचे बाय म्हापशेच्यान जें उलयलें तें त्या सारकें भुरगीं आनी सगळे गोंयचे जे एनएसएस ऑफिसर आसात बरे एनएसएस ऑफिसर आसात संदीप पाटला सारको एक बरो एनएसएस ऑफिसर आसा जो हांगा उसगांव हायर सेकेंडरी शिकयता अशे कांय लोक ह्या कांय लोकांनी फुडें हे एनएसएस ऑफिसर भुरग्यांक आपआपल्या त्या तरेचे पावयले कारण म्हाका दिसता हांव नका हे म्हापशेचें बाय जें आतां उलयलें तें ताणें आपलें कॉलेजीचें नांव सांगूं ना आमचे दिलीप धारगळकर हे म्हापशांत सेंट झेवियरान शिकयतात ताणें खूब तांणी प्रयत्न तसो केल्लो आसता अशे कांय वेगवेगळे तांचे भुरगे आसात जे आज खंय खंय पाविल्ले आसात एनएसएसान फुडें खूब पाविल्ले आसात फुडें चर्चा घेतना आमी फुडलें पॉयंट घेवया कारण एकाच धरून हांव एक तें म्हणटा कारण राजेश्वरी सावंत हे सेंट झेवियर्स हायर सेकेंडरीतले भुरगें आनी त्यामुळे जी भुरगीं थोडीशी म्हाका मेळ्ळी जे आसा पळय ते रिया शिंदे आसूं दी मागीर गोलतेकर म्हणून एक स्टुडंट आसूं दी मागीर बिचोलची कितलीशीच भुरगीं जी आसा पळय ती जी ते म्हाज्या हेका येयली तांकां जें आसा पळय न्हू ते खुबशे जाता कितें की एनएसएसान कितें हें आसा तें खूब लोकांक खबर ना
आणि नवे जे प्रोग्राम ऑफिसर बीन तयार जातात पळय त्यांना तसे मार्गदर्शन जे असा पण ते मिळना. पण आमचा टाइम जसं ज्यांनी थिओफान सांगला आमचं एक असा टाइम असलो की ज्या वेळेवर आमचा जे असा पण भालचंद्र कामत मिळे ज्याका स्वतः त्याबद्दलची माहिती असली आणि त्याबरोबर ते आमच्याबरोबर चर्चा करूनही अनेक गजाली ज्या असा पण ते उमेदीन काम करतात. त्याच्यानंतर ज्ञानेश्वर नाईक म्हणून जे असं जे आजही या डिपार्टमेंटात असतात पण ते एसएजीकडे असतात त्यांच्यानी जे असं पण ते भार घेतलो आणि त्यांच्यानी केले आणि म्हणून ऑफिसर आणि त्यामुळे जे असं पण ते कवींद्र असू दे किंवा संदीप पाटील यांनी म्हटलं जे असं पण ते मणिक असू दे मागे जे असं हफिफा ख्वाजा असू दे गोमीस आमच्याकडे असलो अशी आमची एक तीन जे असं आमची टीम त्यांना जे असं पण एन एस एस ची बरी तयार झाली आणि ते आम्ही हे केले तृप्ती प्रभुदेसाई असा असे अनेक गोबरे असा असे जायती जे असं पण ते एक टीम आमची तयार झाली आणि ते एक आम्ही एक जे असं पण ते एक हेच म्हणून जे असं पण ते आम्ही घेतले मिशन कसे आणि आम्ही एन एस एस हे केलं पुढे आलो. पण त्यांनी जो प्रश्न म्हटला की खरं दुःख त्याला जाता असलं कित्याक की त्यांनी सगळ्या हातूनसून ते गेला आणि कॅम्प हाली बंद जातात आणि कॅम्प हो एक मेजर जे असं ॲक्टिव्हिटी असा जे खरें असतात थंय घडतात भुरगे आणि म्हणून जे असा पण न्हू त्याचं हे सारखं असा की हेजेर जसे टिओफान सांगले पण ते सेंट्रलचे पैसे 60% जे असं पण सेंट्रलचे फंडिंग असतात आणि 40% जे असं गोवा गव्हर्नमेंटचे फंडिंग असतात आणि ते दोन्ही फंडिंग जे असा पण ते आमकां मेळटा. पण लोकांक दिसत की ते व्हडलें फंडिंग असता असा म्हणून तशें आसना. सादेशे एका भुरग्या फाटल्यान जे असा पळय ते रेगुलर एका एक सादारणशे 200-300 रुपया मेळटात आणि कॅम्पाक जे असा पळय तेजे डबल मेळटात जवळजवळ 300-400 रुपया पर डे. सर पर डे आणि पर डे जर हिशोब करीत जाल्यार तर हे करीत 10 दिसांक 400 रुपया म्हटले जवळजवळचे 40-50 रुपया बीन एक एकदा दिसाक येतात आणि त्या दिसांतल्यान त्याचं सगळी चहा सकाळची असता मग त्यानंतर जेवण तेजे असता सांजेचे जेवण असता सांची चहा असता त्याचबरोबर जो मॅनेजमेंट बाकीचा खर्च तो असता हे सगळे ते एक दिव्य असे जे असं पण ते करून दाखवतात आणि त्या भुरग्यांचे असं पैसे मिळा माका तरी दिसतं की गरजेचे कॅम्प जे असं ते जावप हे गरजेचे. सर चर्चा आम्ही अशी पुढे चालू दोरूया. एक फोन असा साखळेच्यान बाब दिलीप देसाय म्हण नमस्कार हॅलो सर तुमचं प्रश्न विचारात. सागर सराक प्रश्न एक असा असा की आजकाल काळ बदलला तो समाजही बदलला त्याप्रमाणे आता एक आमचं श्रावणान सोमार पडला चार भुरगे भजन मंडळी करपाक मेळना आरती करून तो सोमार थंयच्या थंय काबार करचो पडटा. दुसरी गोष्ट आज काळ बदलला त्या प्रमाणे सोशल मिडिया प्रमाणे सगळे भुरगे आपले मोबाईल आणि कॉम्प्युटर घेऊन बसलेले आहात जाल्यार या समाजाची सेवा आणि राष्ट्राची सेवा कोणे करची सर? मुद्दा म्हणता किती असा की राष्ट्राची सेवा कोणी करची असे त्याला काय सिलेबस काही ना. पण भुरग्यांच्या मनान जो असा पण राष्ट्र सेवा राष्ट्रभक्तीची भावना जी असा पण होती ती रुजोवपाक जे असा पण ते समाज राष्ट्रीय सेवा योजना म्हणतात ती सगळ्यात पॉवरफुल जी असा कारण जितून येदी वडली आणि संस्था म्हणतात पण ही जी असा पण ती आणि ना आणि थंयच जे असं पण ते आम्ही ज्या भुरग्यांक जे असं मनान हे घालू शकता. आणि एक गजाल मुद्दम सांगता जसे त्यांच्यानी उलयले की सोशल मिडियाचेर मोबाईल आणि हे घेऊन ते बसले बरोबर तुमचे असा. पण आमचे प्रोग्राम ऑफिसर म्हणजे म्हाका याद जाता की आम्ही सगळेच असले थंय नानोडा सारखेल्या वाळपयच्या भागात ज्या जाग्यार जे असं फोनूच ना आणि फोन तर लागत नसलो आणि त्या जाग्यार आम्ही भुरग्यांक म्हणून दाखयताले पण इतकी तुम्ही फोनाशिवाय सुद्धा बऱ्यातले बरे एन्जॉय करू शकतात बऱ्यातल्यो बऱ्यो गजाली ज्यो आसा आणि नेचरातल्यो तुम्ही जे असा पळय ते आम्ही हे करू शकता. म्हाका आणि एक याद आमचीच येता की आम्ही थंय वचून जे असा पळय न्हू ते आयची गरज आमकां सगळ्या राष्ट्राक दिसता ती उदक त्या टायमार म्हाका डॉक्टर सचिन आमकां सगळ्यांक घेऊन गेल्लो थंयसर आणि त्यांच्यानी आम्ही त्या भागांत जे असा पळय ते जवळजवळ कितलेच जे असा पळय ते आम्ही खड्डे मारलेले आणि तो असं म्हणतालो ते धावता ते पाणी जे असा पळय ते पहिले थांबवूक जाय ते चलपाक लागं जाय त्याका आणि चलता ते पाणी सामके एकदम बसपाक जाऊंक जाय असं त्याचं एक तो हे असलो आणि त्यांनी त्याच्यासून आम्ही जे कितलेशे थंय जे असा पळय ते खड्डे मारले प्रोग्राम ऑफिसर्सांनी आणि त्याच्या उपरांत आम्ही स्टुडंटांक परत थंय येले आणि म्हाका याद जाता की हांवें थंय कॅम्पूय म्हाजो थंयच व्हरून भुरग्यांक दाखयले की मोबायल आणि हे जे काय गरज असना आणि त्यांना ते 10 दीस कॅम्प असले ते 10 दीस कॅम्प आम्ही जे असं मजेन काढले आणि तेच भुरगे मागीर म्हणपाले सर आणि एकदा आम्ही थंयच या म्हणून. पण थंय त्यांना जे असं पण ते अशो गजाली ज्या असं पण ते आमकां सर आम्ही चर्चा पुढे वरूया. एक फोन आयला लक्ष्मीकांत नायक बेती हांगसरल्यान. नमस्कार हॅलो. नमस्कार. सांगा तुमचा प्रश्न. या बद्दल तुम्ही हो प्रोग्राम सध्या केल्या बद्दल म्हाका एकदम बरे दिसले बऱ्यांचे बरे तुम्ही कार्यावळी केल्या. हांव आम्ही कॉलेजीत असताना आमच्या वेळार म्हणजे जवळ 1980 सुमार एन एस एस हे जे असलो एक विषयातलो कसो असलो म्हणजे सेवा करची म्हणून नॅशनल सोशल सर्वीस ह्याच्या ओके
म्हाका बरें हेतून एक्सपिरियन्स आसा कित्या खातीर जाणा हे बाकीचे आमी कितें रिपेर करपाचे टाकटीक कामां दवरपाचे सगळे करताले ह्या अर्लग्न सुद्दां आनीक खंयचे खंयचे प्रोजेक्ट आहा पळय थंय आमकां मुद्दाम व्हरताले खास करून तुमकां सांगता आमकां हांगासर हे आमकां उदक येता पळय हांगाच्या खंय म्हणटात ते फोंड्या फुडें आमकां त्या जाग्यार येले त्या जाग्यार व्हरून तें उदक कशें फिल्टरता कितें जाता हें आमकां एक्सपिरियंटली तेंच्यानी दाखयलें आनी तेतून सांगपाचें सोशल सर्वीस कित्याक म्हणटा जाणा की आमी तेतून कितें तरी करूंक शकता आमी फक्त पळय आतां कोणाक दोश दिता सरकाराक दोश दिता थंयसले कोण कामगारांक दोश दिता हे कितें करतात तरी कितें करतात कसले येता तसले येतात हे आमकां ते दाखोवन दिलां कितें जाता आनी कितें घडटा आनी आमी कितें करूंक शकता पळय तें तेतून दाखयलें म्हणून कितें जाता हितून कोणें काम करूंक ना पळय तेंकां एक हौसलो येता काम करपाचो कितें तेन्ना हात घालता पळय तेन्ना तें एक्सप्रेस मेळटा आनी आनंद मेळटा भुरग्यांक आनी तेंच्या तें मागीर रक्तान उरता आनी असली कसली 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 कामां आपूण तें मुद्दामून हातून घालतात नाजाल्यार आतां सवय जाल्या कितें आपणें केन्ना करूंकच ना म्हणजे कामगार सोदता मागीर म्हणटा कामगार इतले पयशे मागता इतले पयशे कितें आपणें केन्ना सवय ना जाल्यार कशें म्हणटात पूण ही सवय जावप हें म्हत्वाचें आहा तितून सगळो व्यायामूय मेळटा स्ट्रेस मेळटा तेंच आनी एकदां आमकां आमचे त्या केरेकार सरान हांगासर आयल्ले बिमला म्हणून थंय अशें खेड्यान सामकें आसलें की थंय कोण पावान धरले तेन्ना सरकाराची नदर पळोवंक आसली थोडे बरेचशे लोकांक व्हाळांतल्यान व्हडलें येवचें पडटालें म्हणून ताणें आमकां थंय हले हें करून दिवया म्हणून तातूंत खूब जाणांनी भुरग्यांनी जे केन्ना उदकान देवूंक नासले तुमचे अनुभव आमी आयकले सर खूब बरें दिसलें ते म्हणटात तशें भुरग्यांक जे आसा श्रम मूल्य जे आसा ते श्रम मूल्य म्हाका दिसता ह्या एनएसएसांतल्यान मेळटा जायते भुरगे घरा काम करिनात आमी जेन्ना कॅम्प व्हरतात तेन्ना पळयतात जो भुरगो जेणे आपल्या घरा कपडे धुल्ले नासता किंवा जेणे आपले जे जेवणाचे ताट जे आसात ते केन्ना धुल्ले नासता अशे भुरगे जेन्ना आमी झाडां लावपाचें काम करता किंवा रस्तो तयार करपाची कामां सुद्दां ह्या एनएसएसच्या माध्यमांतल्यान केल्ली आसा आतां जायतो पंचायती रस्ते करता ही गोश्ट वेगळी आसा पण तेन्ना जे आमी जे कॉलेजीन आसताना जे काम आमचे कॅम्प वयताले ते गांवांनी रस्ते करताले दिलीप बाब सुद्दां आमच्या गांवांनी येतालो पण आमचे रस्ते जे आसा ते फातर फडप तेन्ना वाट करप ही सगळीं कामां भुरग्यांनीच केल्ली आसा आनी भुरगे काम करिना अशें आमी म्हणू शकना न्ही कशें आसा की भुरगे काम करूं शकतात पूण आजचो जो दो तसो म्हणलें की सोशल मिडिया आयल्ले सगळे मोबायल घेवन बसतात मोबायल घेवन बसपा फाटले जबाबदार कोण ताका शिक्षक आसात काय पालक आसात तोय प्रश्न म्हत्वाचो आसा कित्याक आज आमी पळयतात की म्हाका म्हजे कडेन कांय स्कुलाचे हातून एफिलिएशन आशिल्ले कारणान आज टिचराची कंप्लेन कितें जाता स्कुलांनी स्कावट गार्ड हो विशय आसा ह्याच डिपार्टमेंटाचो आनी जर भुरग्यांक ल्हान ल्हान कितें कामां केल्लीं आसत आनी भुरग्यांक घालून घरा कडेन सांगलें आसा तो पालक येवन ताका विचारता दुसरे दिसा भुरग्यांक की म्हज्या भुरग्याक तुमी हें काम कित्याक करपाक लायलें की म्हज्या भुरग्याक हाकाय ह्यो कांय गजाली समाज सेवा जी आसा पळय समाज कार्य जें आसा करता तें स्कुलांतल्यानूच त्या भुरग्याच्या मनान रिजोवपाचें काम हे शिक्षक करतात पूण ताका जर पालकाचो आदार नासत फुडें जावन ते भुरगे कॉलेजीन पावतात किंवा हायर सेकेंडरी पावतात तेन्ना होच प्रश्न येता पालकाक आपल्या भुरग्याक कांय करपाक नाका किंवा ताका कांय आमचे म्हाका तुमकां अणभव आसतले की हाजे पयलीं भुरगे कॅम्पाक येवपाक सोदनाशिल्ले पालक तांकां धाडपाक सोदनाशिल्ले मागीर आमी ताच्या घरा कडेन वताले पालकाक कन्विन्स करताले आनी ताका घेवन येताले मागीर पालक ताका धाडटालो आज तसो ना म्हणजे जसो ताणें तशें म्हणलां की भुरगीं आज मोबायल घेवन बसतात भुरग्यांचो हांगा गुन्यांव ना पालकांचो तितलोच गुन्यांव आसा कारण पालक तांकां हो मोबायल घेवन दितात आनी असल्या गोश्टींतल्यान तांकां डायवर्शन दितात आमी म्हणटा मोबायल घेवन बसतात भुरगे पण जेन्ना आमी कॅम्प घेतात त्या कॅम्पाच्या दिसांनी आमी मोबायलाचेर बंदी आसता मोबायल आसत ना तेंचे कडेन पण आमी जेन्ना 7 दीस ते कॅम्प घेतात तेंकां दिसता आणखी आमी चड रावचे ते आमकां रिक्वेस्ट करता 10 दीस रावया आमी रावया रडटात न्हू ह्या हेजेर हांव म्हाका दिसता म्हणजे आमी कितें करता की आमी आज प्लॅनिंग अशें करपाक जाय की भुरगो तो मोबायलाक आनी हे जावंकच ना आनी जशें बगळी सरान सांगलां त्यो सरानूय सांगलां की कांय गजाली ज्यो भुरगे इनवॉल्व जाले काय ना म्हाका याद येता की तेरेखोल नांवाचे जे हेतून जे आसा पळय ते आमकां आमी हांवें कॅम्प येलो आनी ते कॅम्प व्हरणा बरोबर जे आसा पळय ते लोकांनी तुमी कितें करतले काय विचारले तेंच्यांनी आमी म्हटलें कितें करता रस्तो बिस्तो हेजेर आनी तेंच्यांनी अक्षरशा जे आसा पळय ती व्हडली व्हडली हें हाडली आनी थंय वतली धरून लोबरां आनी ते म्हणपाक लागले रस्तो आरे भुरगे बारीक आनी जातलें कशें आमी म्हणलें बेश्टे अशें आमकां इच्छा जायली ना कित्याक आतां भुरग्यां कडेन जावचें ना म्हटलें आमी एक निमतां करपाक ट्राय म्हणून केली ते म्हणपाक लागले हांवें म्हणलें ते फोडपाक बीन ते व्हडले व्हडले हें जाय गण बीन जाय तेय हाडून दिले तेंच्यांनी आतां करा म्हणून आमचेर फोडा म्हणून आतां टेन्शन येयलें न्हू भुरग्यांक बसयलें हांवें
आनी म्हटलें बाबा अशें आसा आमचे कडेन जातलें ती यूथ पावर ती तेका कांय हें जायना सर म्हणून ते पळोवन येयलें तेणें कितें सांगलें की यस करुया म्हणून आनी हांव तुमकां सांगता की ती भुरग्यांनी फक्त फोडली ना ती फोडली तेणी दाळी तेज्या वयल्यान जे रोल रोड रोलर घालयलो आनी तेज्या पसून सगळें जाल्या उपरांत केंद्रीय मंत्री तेन्नाचे जे खलप आसले केंद्रीय मंत्री ते येयल्यान तेंच्यान तें उद्घाटन केलें आनी तेणी एकूच क्वेश्चन हें केलो म्हाका याद येता की सगळ्यांक लायनीन उबें केलें तेणी म्हटलें तुमचे हात दाखयात पळया तुमी रस्तो केला मरे हात दाखयात तेन्ना सगळे फोड फुटलेले हात जेन्ना अशे भुरग्यांनी फुडें केले तेन्ना तो म्हणपाक लागलो यस हे काय म्हणजे मोबायल हातींतले वयता रे पूण त्या हातीन काम दी त्या हातीन काम दी जाल्यार मोबायल हातींतले वयतले हो सगळ्यांचो असो पळय तो म्हत्वाचो आसा. न्ही म्हाका म्हज्या कॅम्पाची उलया सर एक फोन आयला आमकां शिवनाथ नागेशकर नागेशीच्यान. हॅलो नमस्कार उलयात तुमचो विचारात तुमचो प्रश्न. नमस्कार नमस्कार म्हाजो हांव प्रश्न सादोच आसा व्हडलो ना हांवें सगळे म्हायती तुमी दिले त्या कळ्ळी म्हाका. म्हाजो प्रश्न असो की ती मॅट्रीक पर्यंत जे भुरगे आसतात तांकां एनएसएस आसा काय फक्त हायर सेकंडरीक वतकीरूच तांकां एनएसएस आसता आनी जर तशें आसा जाल्यार ते कितें खातीर त्या भुरग्यांक ना कित्याक ते ल्हानपणांत आनी भुरगे बरे आसतात न्ही ते मॅच्युरिटी मातशी उणी आसता पूण तांकां कितें सांगपाक समजोवपाक बरें पडटा अशें म्हाका दिसता. तर आसा जाल्यार हें कितें कितें पासत ना जाल्यार कितें पासत आनी आसा जाल्यार सांगचें. ओके भाई तुमकां सांगूंक सोदतालो हांव की स्कावट गायड हो विशय आसा हातून 8वी ते 10वी पर्यंत हो स्कावट गायड विशय आसा तो असोच हाकात धरून आसा. तशेंच बुलबूल स्कावट गायड म्हणून 5वी ते 7वी आसा आनी ताज्या माध्यमांतल्यान भुरग्यांक जो बेजीक सोशल वर्क जो आसा तांचे कडेन 1 फेब्रुवारीच्या म्हयन्यांत बॉबे जॉब म्हणून 1 आठवडो सुरू जाता. तांकां त्या वेळार भुरग्यांक कार्ड दितात आनी कार्ड वचून लोकांगेर काम करपाक सांगतात. दॅट इज वेल्यू ऑफ अ जॉब किंवां आपणें काम केल्लें ताजें कितें आपल्याक मोबदलो मेळटलो हे विशीं तांकां एक्सपिरियन्स घेवपा खातीर तांकां विलेजांनी धाडटात किंवां शेजाराक धाडटात किंवां दुसऱ्या गांवांत धाडटात आनी ताणें तें काम करप आसता आनी ताजो मोबदलो म्हणून तांकां घेवपाचें आसता. पूण हें जालें 8वी ते 10वी पर्यंतच्या भुरग्यांक हो स्कावट गायड म्हणटा तो आसता तातूंतल्यान हे अशेंच शिकतात म्हणजे बेजीक आसता आनी मागीर 11वी 12वी पावले म्हणटा किंवां कॉलेज लेवल पर्यंत हे स्कावट गायड आमचो एनएसएस जे आसा पळय न्ही ते तांकां आसता म्हणजे बेजीक तांकां आयडिया थंय मेळटा. म्हणजे वदो जशें हांवें सांगलां पळय स्कुलान कितें काम केलें सोशल वर्क करपाक लायलो किंवां स्कावट गायडाच्या अंडर कितें काम करपाक लायले आसात जेन्ना पालक येता की आपल्या भुरग्यांक तुमी काम कित्याक करपाक लायले काय हो आज जो कॉन्सेप्ट जो आसा तकलेन पालकाच्या पयलीं हो पालकांनी बदलपाक जाय आनी तेन्नाच भुरग्यांकूय समजतलें की समाजसेवा करप कितें आनी तेन्नाय अशें दिलीप बाबान म्हणलें अशें की तांचो हातांतल्यान जो मोबायल जो आसा किंवां ज्या दुसरी गजाली कडेन ते कांय वडटात हो ऑटोमॅटीक तांच्या हातूंतल्यान ते स्वभाव बदलतले आनी ते इल्ले इल्ले करून समाजकार्याक येतले. कारण समाजकार्य करता जाल्यार एकट्या कडेन जायना समाजकार्य करता जाल्यार शिक्षकान करूंक शकना. समाजकार्य हे समाजाचे जे घटक आसात जसो पालक मागीर शिक्षक आनी कांय अणभवी लोक समाजांतले हे जेन्ना सगळे एक कडेन येतले तेन्ना तो भुरगो समाजकार्या कडेन फुडें येतलो आनी जेन्ना पालकाचो सुद्दां आदार शिक्षकांक मेळटलो हें कांय काम करपाक जशें दिलीप बाबान सांगलें कारण केंद्रीय मंत्री थंय आयले भुरग्याचें एप्रिशिएशन करपाक हें समाज थंयच्यान घडटा. आनी म्हजें सादें एक एग्जाम्पल तुमकां सांगपाक जाय जाल्यार बोरये हांगा तिशा म्हणटा थंय आमी हांवें कॅम्प व्हेल्लो आनी थंय सकयल मांड आशिल्लो मांडार वर्साक एकदां धालो जाताल्यो म्हणटा नितळसाण जाताली आनी देंवपाक सामकी अशी देंवती कशी आशिल्ली. म्हज्या भुरग्यांनी थंय मातयेचे स्टेप्स केले फातर बी लायले आनी तो स्टेप्स करून तो एक बरो धडो पंचायतीक घालून दिलो आनी थंयचे पंच जे आशिल्ले सतीश नायक म्हणून आतां ना ते तांणी हे स्टेप्स बांदून घेतले थंयच्यान म्हणजे वर्सांतल्यान एकदां सगळ्यांक थंय मांडार वचपाक लागून. म्हणजे अशे तरेचे भुरगे जर तांकां जर तुमी इनवॉल्वमेंट आसत किंवां पालकांचो जर आदार आसत न्ही जाल्यार समाजकार्य जे एनएसएस मार्फत आसा पळय तें जावंक शकता. आनी तूं म्हटलें अशें तें म्हाका हें येता की पालक व्हेरी इम्पॉर्टंट कित्याक पालकांक कॅम्प म्हटल्यार कितें दिसता की आमचे भुरगें समज खास करून चली आसा जाल्यार ते रातचे रावतले थंय 10 दीस रावतले मागीर कितें घडटलें थंयसर असोच एक म्हाका याद जाता की म्हाज्या कॉलेजीन जसो एक पालक गेलो आनी म्हणपालो हांव म्हाज्या भुरग्यांक वचोंक सुद्दां तुज्या वांगडा कॅम्पाक आनी तूं ताका नानोडे म्हणटा त्या भागान व्हरताय ज्या जाग्यार फोन ना कांय ना कांय ना हांव थंय धाडिना म्हणून. हांवें म्हणलें कित्याक ना म्हणलो हांव त्या भागान भोंवला म्हणपाक लागलो तो. हांवें म्हणलें तूं भोंवला आसत पूण हांव कॅम्पाक जबाबदारी हांव घेतलो न्हू म्हणून.
तो ना म्हणाला आपण कसंच वचवून दिवचं ना म्हणा पहिलं त्याला ते म्हणलं तू डिसाईड करू शकता म्हणा लागलो पण जर चेडू तुझे येईल माझ्या वांगडा कॅम्पाक झालं म्हटलं हा व्हरतलो आणि त्याला एकूच सांगले की तुझ्या कॉलेजीन जेव्हा भुरगें येतात त्या वेळार तू कितलो वेळ तुझ्या भुरग्यां कडेन असता ते सगळे वेळ आमच्याकडे असता तुझी आमचेर हे असता म्हणून त्यांना ते घरा कितल्यांक पावतले ते तुका आयडिया नसता की सगळे आम्ही त्या आमचे त्या फूल प्रोटेक्शन असता पण एकदा समज तुका सांगून ते कॉलेजात वयता म्हणून येयले ते भायल्या भायर खंय गेले जाल्यार ते आमकांय खबर नसता आनी तुकाय खबर नसता पण त्या खातीर ह्या कॅम्पान जे येणारे भुरगे जे आसा पळय आमच्याकडे सेफ असता मिनटां मिनटांक ते तुजे टायम टेबल आमी ठरयल्ले असता की बाबा ते कितले आतां कितें करतले सकाळी उठून ते कितें करतले व्यायाम केन्ना करतले जेयतले केन्ना च्या घेतले केन्ना हे सगळो त्या प्रमाणे आमची तेंचे म्हणले परत परत हे घेतले वयता ग्रुप ते प्रत्येक कामांक एलर्ट केल्ले असता म्हण ते सगळे फीट असता सो तुजे चेडवाक कितें अशें जातलें अशें म्हाका दिसना पूण तूं रिस्क घे म्हाज्या वांगडा धाड म्हणून आनी खरें सांगता तेका भुरग्याक हांवें ते कॅम्पाक ते व्हेलें ते चलयेक व्हेलें आनी हो कांय दिसांनी जे आसा पळय तो पळोवपाक थंय येयलो जाल्यार थंय जे आसा पळय ते बऱ्यो बांदलेल्यो आसल्यो पूण तेन्ना कांय वेवस्था नासली थंय सगळें जमनी न्हिदप आनी ते एका व्हडल्या फॅमिलींतले भुरगे ते म्हूण त्या बरोबर तो पळयलो आनी तेणी सांगले येताना कितें सांगलें की नेक्स्ट टायम तुमी कॅम्प व्हरतले पळय तेन्ना म्हाज्या भुरग्याक परत व्हरा म्हणजे तेंच्यांनी ॲक्च्युली पालकांनी पळोवंक ना की कॅम्प कितें घडटा तो ते जाणा एक टॅन्ट आसतलो किंवा टॅन्टान ती रावतली किंवा चेडे आसतले थंयसर कितें वेगळें कितें घडूंक शकता अशें बेश्टो हें आसता पूण जेन्ना ते स्वता येवन पळयतात अलावड असतात त्यांना येऊपाक ते येऊन पळयतात भुरगो जेन्ना तो अनुभव घेऊन येतात घरान वेगळे तरेन तो वागपाक सुरवात करता त्यांना पेरंट्सांक दिसता की येस ही गोष्ट जी आसा पळय खूप गरजेची आसा पेरंट्सांक दिसता त्या पेक्षा भुरगे जे असतात भुरग्यांकय दिसता आम्ही आणखी रावचे आणखी काम करचे आणि त्यांचे जेव्हा पेपरातल्यान फोटो येतात समजा समाज कार्य करताना पेपरातल्यान फोटो येतात त्यांना त्यांकाय बरे दिसता न्हू आम्ही किती तरी केला राष्ट्रा खातीर नसले ते आपल्या गावा खातीर किती तरी केला असे दिसता एक आणि एक गजल मुद्दम सांगितली असता म्हाका की माझ्याकडे दोन भुरगीं येयली म्हणजे ती व्हडल्या हाय फॅमिलीतली म्हापसा थंयसली जाल्यार तेका हांवें कॅम्पा इकडे हांगा येयले तेरेकॉल म्हणटा पळय त्या हितून एका इस्कॉलान आमी रावताले जाल्यार थंय फोनाची वेवस्था नासली पूण कितें जर तेका गरजेचो फोन कितें मागीर प्रोग्राम बीन करताना ती घरा कडल्यान सांगता की थोडे आपल्याक कपडे घेवन यो किंवा आनी असले कपडे जाय कितें आनी कितें जाय ते मागयता कल्चरल प्रोग्रामाक जाल्यार ते फोन करून सोदताले पूण आमी कितें फोन करूंक दिनासले आमी तेंच्या वांगडा वयताले आनी आमी तेंच्या फुड्यान रावप आनी उलयतो आतां कित्याक कांय भुरगीं कितेंय कोणाक आफोवं शकता किंवा कितेंय घडोवं शकता असो आमचो एक डावट कसो म्हणून जाल्यार तीं भुरगीं दोगूय येयलीं आनी तेणी फोन घेतलो आनी फोन लायलो आनी तेणी उलय सांगलें आपले आवय म्हाका दिसता आनी एक बायल कोण तरी उलयताली ममा आय टायड माय हेअर टुडे म्हटलें हांवें म्हणलें कोल्ड लँग्वेज बी आसूं येता कित्याक कितें घडटा कितें भुरगीं कितें तरी अशें सांगता आसूं येता म्हणून परत तिणें सांगलें आनी तें वाचपाक लागलें सामकें तें दोळ्यान कळटालें म्हाका की तें भयंकर ताका उमेद जालें म्हणून येस ममा आय टायड माय हेअर टुडे म्हणपाक लागलें आनी तें उलयलें बिवयलें तेवटेसुनूय सामकी एकदम आवाज हांवें कितें काय म्हणून म्हाका मातशें हें जालें आनी ताका विचारलें म्हणजे कितें जालें अशें कितें तूं टायड माय हेअर टुडे अशें कित्याक सर हांवें आजून पर्यंत म्हाजे केंस बांदूंक ना म्हणपाक लागलें सद्या हांव न्हाले काय आवयच्या फुड्यान बसता आवयत केंस बांदता आनी मागीर गाडयेन आमी स्कुलाक वयताली परत जेन्ना हायर सेकंडरी पावलें सेम गजाल हांव न्हान धुवन येता आवय म्हजे केंस हें करता बरें प्लेट्स घालता त्यो विणयो घालता आनी येता म्हणून आतां आवय ना कोण ना हांगा म्हणून आतां न्हाल्या उपरांत कितें करपाचें काय म्हणून हांवेंनूच घेतलें आनी आपूण ट्राय केली म्हणून आनी सगळें जमलें म्हणपाक लागलें आपणाक आनी आपणाक इतली उमेद जाली की आवयक आतां म्हाका सांगिचें आसलें की हांव म्हज्या आयक जें आसा पळय केंस हांवें सिंपल गजाल म्हणजे केंस हें व्हडलें काय हें न्हू अशें पूण आपलें काम आपूण केल्लेची जी भावना उमेद जाता पळय ती उमेद जी आसा पळय न्हू ती हें करपाकूच अवेरनेस गरजेचो अशें म्हाका म्हाका म्हजो एक अणभव असो सांगता हांव एकटो बापूय आशिल्लो दोगूय ताजे चलेच आशिल्ले धाकटो चलो वाजो ताणें बापायक सांगलें काका तूं चल रे कॅम्पाक म्हणून सर म्हणपाला कितें तरी जातलें आजून पळय म्हणपाक जेन्ना हो आमचो टायम टेबल जो आसा आमी ठरयलो पळय सगळ्यांचो टायम टेबल आमचो एकूच आसता आनी तो गेलो घर भुरगो मागीर कॅम्प सोंपतरी बापूय एक दोन दिसांनी सुमार आयलो आनी म्हाका पळयलो सर पळयलो देव बरें करूं कारण तुमी चल्याक कॅम्पाक व्हेल्ले कारणान म्हणजे कशें आसा तेजी आवय घरा कडेन सगळे तांचे कपडे धुताले सगळे ती जेंट्स पूण हो भुरगो कॅम्पाक गेलो कॅम्पसान येतरीर तांचे सगळ्यांचे कपडे म्हणजे आवयचे कापड धरून ते बापायचे कपडे सगळे तो धुवपाक लागलो म्हणजे आपल्याचे स्वतःचे कपडे धुले ते धुले धुतले शिकलो तो पूण ताणें पळयलें की आपणें खंय तरी आपल्या आवय बापायची सेवा करपाक जाय पूण हो एनएसएस कॅम्पांतल्यान हे भुरगे अशे घडटात आनी घडले म्हणजे स्वावलंबन जे म्हणतात ते हंगाच्यान सुरुवात जाता आणि ज्यांना आपले कपडे आपण धुता त्यांना ताका मागीर दिसता आपण आपल्या आवयचे धुवप आपल्या बापायचे धुवप मागीर देश सेवा जे किती आहात त्यांच्यानच सुरू जाता मुद्दो म्हाका हे येयलो म्हणून की खुबशे वेळा आमी कितें म्हणटा की एनएसएसांतल्यान व्हडल्यो व्हडल्यो एक्टिविटी करपाच्यो म्हणून तशें कांय ना सिंपल हांव एक आनी एक एक्टिविटी म्हाजी सांगता की हांव होम फॉर द एजीन घेवन भुरग्यांक वयता आनी भुरगे बायलां दादले ते जाणटे जे आपले हे आसतात
आमी कितें करता की खोबरेल तेल घेता आनी जे जेंट्स आसा पळय म्हणजे भुरगे आसा मागीर स्टुडंट पळय ते जाणट्यांक जे आसा पळय ते तेल घालून मालीश करता तांकां मागीर दुसरी आसा पळय ते भुरगीं आसात पळय ती बायलां जाणटी बायलां आसतात ती तांकां तेल घालप तेंच्यो केंस उगप मागीर केन्ना केन्ना उयो बियो तांकां जाल्ल्यो त्यो उयो काडप बऱ्यो तेंच्यो विणयो घालप आनी तेंच्या फुडें बरो एक कल्चर प्रोग्राम करप आनी तांकां बरी उमेदी म्हणजे दवरपाचें खरें सांगता तुमकां की एन एस एस म्हाका लायक कित्याक जाता स्वता म्हाका पर्सनल ते तेल घालून जेन्ना तांकां मालीश करता पळय त्या जाणट्या मनशाक आनी तेन्ना तेज्या दोळ्यांतल्यान जी जीव दुखां गळटा पळय त्या दुखा खातीर एन एस एस करपाचो त्या दुखां जी जी तुका इतली तुज्या मनाक सामकी थंडसाय हाडटा तुका म्हणजे बाबा तुजें सॅटिस्फॅक्शन दिता तुका की तेका घडयेक दिसता आसतलें की म्हाजो चेडो म्हाका हांगा दवरून खंय तरी गेला किंवां आपणाक कोण चेडोच ना पूण हो जेन्ना म्हाज्या केंसांनी हात घालून जेन्ना म्हाका मालीश करता आनी तो रडटा आसतलो घडयेक न्हू आनी त्या दुखा खातीर एन एस एस जो आसा पळय तो करचो आतां म्हाका जी भावना आसा थंय अनावर जाता खरें म्हणल्यार पुस्तकांक आमकां मनशांचें आमी चरित्र वाचताक पूण तांचो जो फील आसा तांकां जे तांचे मेळपाचो आनंद आसा तांचे मायेचो हात आपल्या फाटीचेर घेवपाचो आसा ते पुस्तकां दिनात एन एस एसाच्या माध्यमांतल्यान आमी जेन्ना मनशां कडेन वयता तो जो फील आसा तेजी जी संवेदना आसा ती संवेदना जागृत जावपाचें काम एन एस एस नक्कीच करता सर खुबदां एक प्रश्न आमचे मदीं विचारलो गेलो वता जेन्ना सुरवातीच्या काळाक जे कोण एन एस एसाक येता तो आमकां कितें फायदो एन एस एसाचो कितें मार्क मेळटले जावं आनी कितें मेळटलें जनरली मार्कांचेरूच सगळें आसा म्हणजे गुणांचेरूच सगळें न्ही अशें कितें आसता एन एस एस घेतले नंतर बाबा ताका परिक्षेक कितें मार्कांचे स्पोर्ट्साचे जशें मार्क आसताक तशें हायर सेकंडरी लेवलाचेर जावं कॉलेज लेवलाचेर तशें कितें मार्कांचो फायदो आसा आतां काय आशिल्लो पयलीं जें आसा पळय न्हू ते मार्क्स आसले म्हणजे जेन्ना हांव शिकतालो एन एस एस प्रोग्राम ऑफिसराच्या पयलीं हांव एन एस एस व्हॉलंटियरूय म्हणून हांवें भरपूर काम केलां सो तेन्ना जे आसा पळय ते मार्क मेळटले 10 मार्क मेळटाले म्हणजे टोटल जाल्या उपरांत टोटलीक जे 10 मार्क एड जाताले जर तूं जर हें केलें करेक्ट करेक्ट म्हणजे ते 10 मार्क मेळटाले मागीर जे आसा पळय ते मातशे कमी जाले कमी जाले 5 पावले ते आनी मागीर करता करता जे आसा पळय न्हू ते आतां म्हणजे आसा मार्क्सा खातीर म्हणून एन एस एस आतां कॉलेज लेवलाक आसा कॉलेज लेवलाक जे आसा पळय न्हू ते युनिवर्सिटीचे तोर हेज्या प्रमाणे 10% दिलीप बाबा सांगला की आमी टीम आशिल्ली आमची आमच्या टिमीन खुबशे प्रयत्न केले की भुरग्यांक मार्क्स दिवपाचे प्रोविजन जावचे म्हणून पूण बोर्डान मागीर विचार करया मागीर विचार करया करून ते फुडें व्हेल्ले आसा पूण अजून पर्यंत तशें कांय जावंक ना पूण आमचे वतान जाल्यार दिसता कारण भुरग्यांक हे मार्क्स दिवचे कित्याक केन्ना केन्ना भुरगो आपल्या अभ्यासाकूय खंय तरी कमी पडटा जशें आतां स्पोर्ट्साचे मार्क्स किंवां आतां कल्चरल मार्क्स येवपाचे त्या हातूंतल्यान भुरगो जर खंय कमी पडटा आसत की ताका फुडें वचपाक कारण कशें आसा आतां जी नॅशनल पॉलिसी जी आयिल्ल्या त्या कोतान जर अशें पळोवपाक वचत जाल्यार कल्चरल पॉलिसी म्हाका याद जाली म्हाका दिसता कल्चरल पॉलिसी ही महाराष्ट्रांत जेन्ना ती विधानसभेक जेन्ना ती मांडली तेन्ना म्हाका दिसता म्हाका याद आसा ती एन एस एसाचे खास करून ती आप सर दिलीप सर जावं आमगेलो कवळेकार न्ही चेतन कवळेकार येत लोकांनी ती प्रेजेंट केल्ली एक आमकां फोन आयल्लो आसा चर्चे फुडें व्हरुया बाय शेफाली गोलतेकार शिवोलीच्यान बाय प्रश्न विचारा तुमचो नमस्कार सो हांव एन एस एस व्हॉलंटियर आशिल्लें स्कुलान कॉलेजीन आसताना आनी एन एस एसान आमकां खूब अशे कितें कितें कॅम्प्स धर आनी एक्टिविटीज धर अशें खूब मनशांक एक्टीव करपा सारके अशें खूब कितें जातालें पण आनी हांवें थ्रू एन एस एस आर डी रिपब्लीक डे परेड कॅम्पाक वचपाक मेळ्ळें म्हाका मागीर थंयच्यान इंटरनॅशनलचाक ते चायना म्हाका रिप्रेजेंट करपाक गावले थ्रू एन एस एस बट आमकां आतां अशें कळ्ळां की लायक ते इंदिरा गांधी अवॉर्ड्स आशिल्ले भुरग्यांक खातीर एन एस एस व्हॉलंटियर अवॉर्ड मेळटाले ते सगळे बंद जाला आनी त्या बंद जाल्ल्या कारणान भुरग्यांचे प्रोत्साहन जे धाडस तांकां गावतालें ते सगळे देंवपाक लागल्या हे कित्याक लागून शेफाली सगळ्यांत पयली तुका जे आसा कॉंग्रेच्युलेशन कारण शेफाली हें म्हजेच स्टुडंट आनी म्हणजे जे जितले म्हाका म्हाका जेंकां चान्स मेळ्ळो हें करपाक तेंकां हांवें थोडें हें जें आसा पळय तें हें केलां पूण हांव मुद्दम हे वेळार सांगूंक सोदतां की
म्हाका याद जाता की हांवें एक सगळ्या जे आसा पळय ते भागांतले म्हणजे राज्यांतले तांकां सगळ्या प्रोग्राम ऑफिसरांक जे आसा पळय न्हू ते हे मेळटा अवॉर्ड मेळटा थंयसल्या युनिटाक अवॉर्ड मेळटा आनी थंयसल्या व्हॉलंटियर्सांक अवॉर्ड जे आसा पळय ते दिले वयता सगळ्या राज्यांनी आनी ती कॉपी किंवा ते हें जें आसा पळय तें हांवें तर डायरेक्टराक त्या वेळेच्या जे आसा पळय ते हांवें हें फॉरवर्ड केल्लें तितून जातालें कितें जेन्ना हांगा सिलेक्शन जाता पळय भितरलें एक जे बरें सिलेक्शन जे आसतालें कोण फस्ट हें जाता तेंचे वयर धाडले वयताले म्हणजे ताका इंदिरा गांधी अवॉर्ड मेळटालो म्हणजे तो युनिटाक प्रोग्राम ऑफिसराक आनी स्टुडंटाक पूण जाता हांगासर कितें की पयलीं हांगासर मेळना हांगासर दीत जाल्यार ताका एक वेटेज मेळटा की ते मागीर घेतल्या उपरांत पुरस्कार जो आसा पळय ताका वयर ताका मेळपाक इजी जावं शकता रिकमेंड करीत जाल्यार ते जेन्ना पळयता पळय ताका स्टेटीचोच मेळोंक ना ताका नॅशनल लेवलाचेर कसो मेळटलो त्यामुळे जे आसा सगळे आमचे फाटी पडटात आजून पर्यंत आमच्या गोंयच्या जे आसा कोणाच प्रोग्राम ऑफिसराक जो आसा पळय तो अवॉर्ड जो आसा पळय तो मेळोंक ना आनी फक्त जे आसा भुरगीं कितें जातालीं भुरगीं जेन्ना आरडीक वयतालीं आनी आरडीच्या फुडें इंटरनॅशनल लेवलाक वयतालीं किंवां सुमिताक वयतालीं आनी बरें बरें हाका तेदे वेळार तेंची नांवां रिकमेंड जातालीं आनी थोड्यांक जे आसा पळय आवट एन आवट जे आसा पळय तो इंदिरा गांधी अवॉर्ड जो आसा पळय न्हू तो मेळटालो पूण आतां जाल्लें आसा कितें की एन एस एस हेकाच जें आसा पळय तें हें जाल्लें आसा त्यामुळे हे अवॉर्ड आसा बद्दल आमी चड हें करूं चर्चे फुडें तशी चालू दवरुया आमच्या मुखार एक फोन आयिल्लो आसा सर मिलिंद कुलकर्णी पणजेच्यान नमस्कार सर विचारात तुमचा प्रश्न सर विचारात प्रश्न हॅलो हॅलो हा नमस्कार हा सर हा विचारा सर्वांचं अभिनंदन हा आणखीन एन एस एसच्या वाटचालीमध्ये आतापर्यंत काही चांगले क्षण आले असतील वाईट क्षण आले असतील तर त्यातला आनंदाचे क्षण कुठले आतापर्यंत किंवा महत्वाचा टप्पा टर्निंग पॉईंट असं तुम्ही सांगू शकता पण गोव्याच्या बाबतीत गोव्याच्या बाबतीत जर म्हणायचं गेलं तर मला वाटतं काणकोणला जो पूर आलेला त्या पूरमध्ये आमचे जे व्हॉलेंटियर्स होते गोव्यातल्या हायर सेकंडरीतली मुलं जी होती ती मला वाटतं त्या लोकांना मदत करण्यासाठी मोठ्या संख्येने गेलेली होती आमचे एन एस एस ऑफिसर कवींद्र अनंत अग्नी एवन तुम्ही गेले सर एकंदरीत गोव्याची सगळी टीम गेली थंय आपला आपला एक एक दिस दिलो तातून संदीप पाटील सर आशिले बरेचसे प्रोग्राम ऑफिसर बरेचसे आशिले तिमोतीन कोण आमगेले ते सुभाष ते आशिले खुबसे लोक तातून सहभागी आशिले आणि ती एक एक वेगळो अनुभव त्याच्या वेळार तो पूरग्रस्तांक चे कार्य करपाक आशिलो अंडर कल्चरल प्रोग्राम एक्सचेंज प्रोग्राम आमचे राज्याचे जे कल्चरल संस्कृती जी असा ती सुद्धा आम्ही दुसऱ्या राज्यांनी वचून थंय प्रेझेंट केल्ली असा सर आमचो वेळ लागीं येयला असा हांव तुमकां तिघांचो म्हणजे वेगवेगळे प्रश्न परत परत विचारिना आंतरराष्ट्रीय जावं राष्ट्रीय पावण्याचेर तुम्ही भुरग्यांक घेऊन खंय खंय गेले तिघूय जाण आनी म्हणजे चड वेळ घेनासतना आनी तो कितें अनुभव आशिल्लो ना आमी म्हजे वतान जाल्यार आमी जाल्यार तशें पर्सनली केन्ना वचून आमी यार आमी गेल्या त्या डिपार्टमेंटा मार्फतूच गेल्यात तोच म्हणटा भुरग्यांक ताजे पयलीं हांव नागालँड वचून आयिल्लो आसा तेन्ना हांव गोंयची टीम घेवन गेल्लो हांव मॅनेजर असो म्हणून गेल्लो आनी त्या वेळार आमकां आमची जी गोंयची संस्कृती जी आसा कार्यक्रम आमचे वेगवेगळे कल्चरल प्रोग्राम जे आसा ते आमी थंय प्रेजेंट केल्ले आनी थंय तांचे कांय कार्यक्रम ताणें आमच्या आमकां आमची गोंयची जी टीम गेल्ली तांकां दाखयल्ले एक बरो अणभव आमच्या सगळ्या भुरग्यांनी त्या वेळार घेतलो त्याच बरोबर आमी ट्रेनींग करपाक म्हणून आमी महाबळेश्वर सारखे किंवा महाराष्ट्रान अहमदनगर थंय वचून आयिल्ले आसात थंय वचून सुद्दां आतां आमी म्हणटात की आमी ट्रेन करूनच आमी एन एस एस ऑफिसर जाले थंय सुद्दां आमी गांवांत विलेजीन रावल्यात ती अजून म्हाका अजूनय एक याद जाता की थंय अशी शाळा आशिल्ली ज्या शाळेन लायट ना कांय ना कांय ना महाराष्ट्रांत म्हणजे इवन टॉयलेट सुद्दां थंय नाशिल्लो ग्रीन बंगलो हय ना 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 हांव जे महाबळेश्वराच्या आमच्या महाबळेश्वर अहमदनगरच्या भितर एक विलेजीन मेळ्ळें आमकां थंय एक वेगळो अनुभव म्हाका थंय मेळ्ळो कारण शाळेंत सुद्दां जे शिक्षक येताले बरे लेट येताले आनी भुरगे भायर बसताले वताक दवरून ताका थंडेचे दीस आशिल्ले कारण असो एक वेगळो अनुभव आमी एज अ एन एस ऑफिसर म्हणून घेतिल्लो आसा म्हाका याद जाता की
अण्णा हजारेचे नाव व्हडले झाले किंवा पोपटराव पवार याचे नाव व्हडले झाले. पण अशा वेळ टायमार म्हणजे आम्ही जवळजवळ म्हाका याद जाता की 19 जे असा पण ते 92 त्या वेळार जे असा पण ते व्हडलेशे नाव तितले व्हडले जाऊक नसले अण्णा हजारेंचे किंवा पोपटराव पवारांचे. पण आमका तर प्रत्यक्ष त्या मनशा बरोबर म्हणजे अण्णा हजारेंना राळेगण सिद्धी आम्ही त्या देवळांत भजन केला म्हाका याद येता. ते त्याच्या वांगडा थंय न्हिदल्या ते म्हाका याद येता. पोपटराव पवारा वांगडा जे असा पण ते आम्ही चर्चा केल्लीची म्हाका याद येता. पूण असो एक दीस येयलो की अचानक की ते लोक जे इंटरनॅशनल सामके एकदम हे झाले. पूण ह्यो सगळ्यो गजाली हांवें खूप कॅम्प बीन केले. पूण म्हाका एक म्हाजो प्री आर डी केलें हांवें, आर डी केला हांवें, सगळें केलें हांवें. पूण म्हाका याद येता की आमी सगळ्यो एनएसएसच्यो बऱ्यो गजाली पयल्यो. पूण अशा टायमार जेन्ना आमी एनएसएस स्टार्ट केलो त्या वेळार आमी यंग भुरगे सामके एकदम आनी ते तेन्ना म्हाका एक याद येता. ते मुद्दम सांगता म्हाजे तितलेच अनुभव तो म्हाका की एकदां भुरगीं जीं आसा पळय त्या वेळार खूब भुरगीं येतालीं खेळपाक. आतां तरी मातशीं कमी जालीं आनी आतां बंदूय जावपाक पावलीं. हांव एकलो आसलो म्हणजे लेडी म्हाजे कडेन प्रोग्राम ऑफिसर नासली तेन्ना किंवां लेडी येवपाक सोदिनासली तेन्ना प्रोग्राम ऑफिसर जेंट्सांकूच आमचें वयचें पडटालें की ते खेळान वयचें पडटालें. एक दीस रातचो हांव जें आसा पळय हांव सदींच जें आसा रातभर म्हाजी गस्त आसताली म्हाज्या भुरग्यांची गस्त आसताली. एकदां हांव रातचो मदीं उठलो आनी पळयता जाल्यार चलयो न्हिदल्या पळय थंय एकलें हें पेटल पेटोवन दवरलेलो आसा आनी ते एक चेडूं रडटा. आतां ती सगळीं चेडवां न्हिदल्यात हांव तेका पडटा ते रडटा बाबडे. म्हणून हांव कांय करूं शकना कित्याक हांव जर चुकून भितर गेलो तेन्ना बाकीचे उठले जाल्यार हो आनी कित्याक हांगासर म्हणून तो पयलो टेन्शन आसलो. भितून वचून जर तेका हें केल्यार बाकीची सगळीं उठतली तेंची न्हीद पिड्ड्या जातली हो प्रॉब्लम. म्हाका कांयच सुचना आलें. म्हाका याद जाता केरी हांव कॅम्पान आसलो आनी थंयच केरी कॅम्पाच्या सायडीकूच म्हजी भयण जी आसा लग्न करून थंय दिल्या. हांव रातचे जवळजवळ ते एक सादारणशें देड जालां आसतलें. हांव देडाक समजा त्या भयणीगेर गेलो सांगलें की एक चेडू रडटा तें कितें जालां म्हाका कांय कळना कितें इचरूंक म्हाका शकना तेका हांवें हाडलें आनी तेका वचून येयलें. आनी तेदे वेळार जें आसा पळय न्हू तें तेका मागीर म्हाका कळ्ळें की तेका जें आसा पळय तें मंथली पिरियड जो आसा पळय तेजो तो हें जातालो तेका दूख जातालें आनी ते भयणीन मागीर तें सांबाळून येलें. पूण एक दादलो जाण म्हणजे अशी प्रसंग खूबदां येयल्ले आसात. आनी हो प्रसंग म्हाका दिसता अशें सगळ्या आमच्या तरेतरेचे येयले आसताले आमचे कडेन तितलो हें नाजेर प्रसंग येयले. दोन भुरगे जे आसा पळय ते बुडले थंयसर सर तुमचो. म्हाजे तशें हांव गोंया भायर तसो एक्सपिरियन्स चड ना पण गोंयात कॅम्प जे असा त्या कॅम्पाक जायते अटेंड केले असा. एनएसएस ट्रेनिंग असा अहमदनगर असा हांगा महाबळेश्वर असा हांगा आमी तामिळनाडू सुद्धा आमी आंध्र प्रदेश आमी ते कॅम्प हे केल्लो असा तो स्पेशल हे केल्लो असा. आमचो टायम सोपत येता. एक अविस्मरणीय क्षण म्हणजे जे हांवें तुमकां सांगूकच जाय आशिल्ले पूण उरले रे अशें जावं जायना. हय थोड्यात म्हणटा एकूच हांव म्हणटा की नॅशनल सर्वीस स्कीम आसा हे नांवूच जे आसा आमच्या ते नॅशनल सर्वीस स्कीम मनान धरचे न्हू. आमी ते नॅशनल सर्वीस ड्रीम धरूंक जाय. आनी तें जर ड्रीम म्हणून तेजे मनान एकदां तुवें साठयलें हें म्हाजें ड्रीम म्हणून नॅशनल सर्वीस ड्रीम आनी तें जर धरीत न्हू जाल्यार नॅशनल ह्या हितून जी इतली मजा आसा प्रत्येक जाणांक दिसता हांव जवानूच उरतलो म्हणजे यंग उरता. कारण त्या भुरग्यां वांगडा तुका काम करता आसतना तुवें सांगलां की तूं बाबा 55 जालो 50 जालो हें कांय तुज्या लक्षांत येना की तुका दिसता हांव त्या भुरग्या बरोबर ते माती उखलतना काम करता आसतना इतले भावना बऱ्यो जातात की ते ड्रीम म्हणून जगपाक जे आसा पळय ती उमेद येता. एकूच सांगूंक दिसता तें म्हळ्यार आज आमी आतां दिलीप बाबा आमी तरणाटे आशिल्ले त्या वेळार काम करताले राती वयताले सगळे आशिल्ले. पूण आतांचे जे शिक्षक आसात जे आतां एन एस एस जे पळयतात ते म्हाका एक सांगूशें दिसता की तांणी आमच्या जे आमी सिनियर जावन गेले तांचो एक अणभव म्हणून परती जशें आतां कांय ज्या भुरग्यांकूय दिसता की ही नॅशनल सर्वीस स्कीम जी आसा ती बंद पडत आयली आसत जाल्यार ती आमचे जे यंग शिक्षक जे आसात तांचो तांणी आमचो अणभव घेवचो. आमी तांचे खातीर थंय वचूंक शकतात आनी परत ती वयर काडची ना. आनी जाका लागून ह्या देशाक आनी ह्या गोंयाक म्हणजे स्वच्छ भारत आनी नितळ गोंय हो जो विशय आसा हो विशय खरो ह्या स्कावट एन एस एसन फुडें वचूंक शकता आसत जाल्यार सरकारा कडेन हांव मागोवंक शकता दूरदर्शना वतीन की सरकारान हाजेर सिरियसली विचार करचो आनी हाका जर मरगळ आयिल्ले आसत एन एस एसाक जाल्यार ती परती वयर हाडची जाणे करून म्हाका दिसता आमी जे सिनियर जे आसात ते आमी उमेदीन भायर सरतले परत एकदां उबे करपाक. आमचो नाइलाजान म्हण तशें गड्याचे कांटे आमचे खातीर रावना वेळ फुडें वचत आसा. गदिमाच्या उतरांनी आनी मोहम्मद रफीच्या आवाजान आमी रेडिओचेर सदांच दूरदर्शनाचेर एक गीत आयकता नसी मंदिरी नसी रावळी जिथे राबती हात तिथे हरी. महात्मा गांधींनी डिग्निटी ऑफ लेबर दिले त्याच प्रमाणे इंदिरा गांधींनी श्रम एव जयते म्हणले. श्रमाक
आमी तेजो जय आसा. श्रमाक आमी परत उदात्तीकरण करपाक जाय. श्रम हें कितें वायट गोश्ट करपा न्ही, कारण श्रम जे कोण हात रापतात शेतांत म्हण आमी पोट भरतात. पेन घेवन जितले गरजेचें आसा तितलींच पाने घेवन मशिनरीचें काम करपी तितलेंच गरजेचें आसा. कुदळ घेवन शेतां राखपी तितलें गरजेचें आसा. तर श्रमाक प्रतिश्ठा दिवपाचें काम ह्या NSSाच्या माध्यमांतल्यान जाता. आनी जे जे ह्या क्षेत्रांत वावुरले तांकां आयच्या ह्या समयाचेर आमी निस्वार्थी रितीन जांच्यांनी काम केलें, सुजाण डिसोजाचें काम नांव घेतलें जाल्यार खूब हें कमी जातलें, उमेश डिसोलकाराचें नांव घेता आमी, आनी तांचे तें योगदाना खातीर आमी तांचे सलाम करतात. आनी ह्या समयाचेर तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटात. आनी दूरदर्शन केंद्राच्या वतीन तुमकां सगळ्यांक निरोप घेता. परत एकदां देव बरें करूं. Thank you.